मोगाच्यानो वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुनचो. इटली देशाच्या एका शारान एके शाळेन एकली टिचर शिकयताली. एक दीस ती शिकयतना भुरग्यांचें लक्ष ती कितें शिकयता ताचेर ना, ती एका कुशीन जनेलांतल्यान भायर पळयतात. मागीर टिचर त्या जनेला कडेन गेली. ती कितें पळयतली, जनेला भायर म्हेळे वस्तूर न्हेसलेलो एकटो भुरगो आसा आनी तो ओगो आसा आनी भुरगीं ताका पळयतात. त्या टिचरीन त्या भुरग्याक आपयलो आनी म्हणलें, तूं म्हाका डिस्टर्ब करता, भुरगीं सगळीं तुकाच पळयतात. भुरग्यान म्हणलें, टिचर हांवें कांयच करूंक ना, हांव तुमकां कसो डिस्टर्ब करता. तुमी कितें शिकयतात तें हांव भायर सून आयकतां, कित्याक म्हाका शाळेक वचूंक जालें ना, बापाय कडेन तितले पयशे ना, देखून म्हाका थंय हांगा काम करचें पडटा. जेन्ना तुमी शिकयतना हांव हें भायर रावन आयकतां. तर तूं फकत आजूच आयलो ना, दर दिसा हांव येतां आनी आयकतां. टिचरीन म्हणलें, तर काल हांवें कितें शिकयलें सांग पळया. त्या भुरग्यान सगळें सांगलें. टिचर अजाप. पण टिचरीन ताका म्हणलें, बरें, फाल्यां पासून तूं ये शाळेक, तुवें फी बी भरपाची गरज ना, हांव तुका शिकयतां. तो भुरगो शाळेंत येवंक लागलो, शिकलो आनी फुडें तो इटली देशाचो एक महान सोद वावर करपी, बरोवपी इतिहासकार असो जालो. ताचें नांव लुडविको आंतोनियो मुरातोरी. पळया, ताका शाळेक वचूंक जाय नासलें, कित्याक बापाय लागीं दुडू नासलें. म्हूण शाळेक जांकां वचूंक जायना तीं भुरगीं कित्याकच उपकार ना अशें ना. तांकां जर एक संद मेळ्ळी, एक सुयोग जर तांकां दिलो, तीं भुरगीं जिवितांत वयर सरतलीं. हाका देख लुडविको मुरातोरी. ते क्लासींतली टिचर समजोवपी मनीस आसली, देखून तिणें मुरातोरीक एक संद दिली, चल ये म्हजे क्लासीन बस आनी शीक. हाका लागून मुरातोरी जिवितांत फुडें वयर सरलो. असलीं कितलींशींच भुरगीं आसात पळया, आमच्या देशांत तरी चड आसात. खूब फावटी दुबळीकायेक लागून भुरग्यांक शाळेक वचूंक मेळना, वा शाळा वा कॉलेज अर्दे वाटेर तांकां सोडची पडटा. तांकां मन ना म्हणून न्हय, तांचे कडेन ताकत ना म्हणून न्हय, फकत दुबळीकायेक लागून. तर असल्या भुरग्यांक आमी शिकप जर दिलें, तीं भुरगीं जिवितांत वयर येवचीं नात. आतां सगळींच कितें व्हडलीं दोतोर जातलीं, आदवोगाद जातलीं, इंजिनियर जातलीं अशें कांय ना, पूण जिवितांत कितें तरी तीं आपणायतलीं आनी घडयतलीं न्हय, आपल्या पांयार तरी तीं रावतलीं न्हय. आनी हाचेर आमी ध्यान दिवं नाका. पळय, आमचे संस्था आसात, त्यो मागीर इगर्जो म्हणा, मंदिरां म्हणा, मशिदी म्हणा, गुरुद्वार म्हणा, आनी दुसऱ्यां खातीर न्हय जाल्यारूय आपल्याच धर्माच्या मनशांक, आपल्याच वाठाराच्या मनशांक वयर काडूंक जायना. बाबा, कोण गरीब आसा ह्या वाठारांत, तांकां करूंक जायना. हाचो आमचो आदार जात कात धर्म नासतना वचूंक जाय. आनी हांव तरी हें करतां. हांव कोणाक आदार करतना तांची जात पळयना, कात पळयना, रंग पळयना, भास पळयना, संस्कृती पळयना. तांकां गरज आसा, म्हज्यान कितें करूंक जाता तांच्या शिकपा खातीर तें हांव करतां. आनी म्हाका हें जेजूतान मेळ्ळां. जेजू म्हणटा, कोण तुजो पेलो, कोण तुजो शेजारी. शेजारी म्हणल्यार जेजूचे नदरेन तुजे शेजारा रावता तो तुजो शेजारी न्हय. जाका तुजी गरज आसा तो तुका शेजारी जाता, तुजो पेलो जाता, आनी तूं ताका पाव. कित्याक जेजू म्हणटा, जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें.
आतां जेजूची भाव भयणी कोण? सगळीं मनशां. कित्याक जेजू सगळ्यांचो आनी सगळीं ताची. म्हणटच आमी सदां दुबळ्यांतल्या दुबळ्या भुरग्यांक चड करून तांच्या शिकपाक आदार करुया, तांची देणी सोदून काडून ती देणी फुलोवया आनी तांतल्यान आमचें जिवीत अर्थाभरीत करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.